डिसिल्टींग तें आमी काम सुरवात केलां. पुणून पावस जो अनसिजनल पावस आहा, जो मेयान पावस पडला, ऑगस्टान पडपाचो तसलो, आनी सगळी कॅचमेंट एरिया जी आहा, ऑल्दो आमी डिसिल्ट केल्ली आहा, पूण कॅचमेंट एरिया रिवर सालाची भरल्या, सगळ्या कडेन भरल्या. सो उदक परतें येता. थोड्या जाग्यांनी अशें जालां की जो उदकाचो फ्लो आशिल्लो तो म्युनिसिपालिटीन आपले डेब्री डंप करून जी सुडाचे जमनीन, कदंबा बस स्टँडाच्या सायडीन डंप केल्ले आहा आनी उदकाक वचपाक वाट मेळना. सो ताजे खातीर आमी आतां स्टेडियमाचे, म्हळ्यार एसएजीचे स्टेडियमाचो स्टाफ, वॉटर रिसोर्साचो कॉन्ट्रॅक्टर आनीक सिवरेज कॉर्पोरेशनाचो एकलो प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर फॉर्च्यून म्हणून, ताका वापरून हो जो इशू जाला, जो म्हळ्यार खूब कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या कामान तांणी मॅन होल फोडल्या, पांच मॅन होल फोडल्या, सिवरेज उदक लोकांच्या घरान येवपाक लागला. सो हें एक जाय ज्या म्हळ्यार अर्जंट बेजीसाचेर हें सोल्युशन काडचें पडटलें. हांव तांचे एसई कडेन उलयलां. ताका सांगलां, तुमचे कॉन्ट्रॅक्टरान तुमी टॅक्स करा आनी हें प्रायवेटली आमी हें काम करून घेतलें. आतां डब्ल्यू आर डीचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा, ताका सांगलां आमी, तूं असोच आमकां हेल्प कर आनी तो हेल्प करतलो. एसएजीचे तांचे भशेन ते कितें लेबर बिबर घालतले. आनी स्थानीक मनशांक आमी सांगलां की कोणाक बोटां दाखोवपाची ना. आज तुमी फुडें येयात, तुमी आमकां दाखयात which were the traditional routes of water, थंय आमी डिसिल्ट करतले मशिनां वापरून. पळय, हांगा हांगा सरकार आनी लोक बरोबर काम करपाची गरज आहा आनी सरकारान मातशें डिजास्टर मॅनेजमेंटाक फंड्स चड दिवपाची गरज आहा. ते हें जर उदक जें साठलां तें जर क्लियर केलें ना जाल्यार जांची मातयेचीं घरां बी आहा, ती घरां पडटलीं आनी हे सगळे जे एफेक्टेड लोक आहा ते स्थानीक नीज गोंयकार. हांचे खातीर मागीर आमी बोवाळ करचो पडटलो आनी सरकारान ताका पयशे दिवचे पडटले. सो आतांच जंय उदक आमच्यान सोडूं येता थंय आमी उदक सोडपाक ट्राय करूंक जाय. तें आमी ग्रावंड रावंड आमी हें करतले. हातूंत बेजीक फॉल्ट आहा की डिसिल्ट ड्रेन्स म्युनिसिपालिटीन केल्यो ना. म्युनिसिपालिटीन केल्यो ना म्हणून हांव म्हजें प्रायवेट हाजेर करूंक सोदतालो. तें हांवें काम सुरवात केलें वॉर्ड नंबर वनाक, पूण म्हाकाय सपनां पडूंक ना की इतले बेगीन असलो पावस येतलो. तो आतां पावस आयिल्लो आहा. So we have to tackle it, we have to face the situation and we have to work in coordination with the government, with public spirited citizen and those who are affected, and we are doing it.